Like, subscribe, and get notified. तेन्ना गांवचऱ्यान एक ग्रीनरी आहली, शेतां भाटां आसात हांगा, प्रत्येकाची बांय आसा. पण आयज आमी पळयता की म्हाका दिसता तारी कडल्यानसून हांगा ही फर्स्ट कमर्शियल बिल्डींग येता. कोण डेव्हलपमेंट करता ताचेर आमचे व्हडलेशें कांय ना. आमी तांकां सांगलेलें की बाबा तुमच्या मर्यादीन करा. आतां ज्या तरेन काम चालू आहा तेजे तरेन प्रिकॉशन घेवपाक जाय. आतां ही बिल्डींग ते प्रॉपर्टी वयर मेरेन पावल्या आनी वयले पयलीं जे बिल्डिंगी आसात तेंच्यो टाकयो आहा खंय. ते ह्या इंजिनियरान खंय खंय टाकये ते पळोवंक जाय. आयज JCB लावन तो टाकी फोडल्या आनी ती टाकीचें उदक हांगा आयल्या उदक देवळांच्या पोतान शेतान आनी लोकांच्या घरांनी गेलां उदक. आतां म्हाका कितले जाणां फोन येयले, हांव आयला हांवें आतां पुलिशीक कंप्लेंट दिल्या. आनी हेचो मुद्दो कितें, आतां तुमकां खबर आहा की फाटल्या दिसांनी तारीकडेच्या लायनीर सुद्दां जे फिलिंग चालू आसा, लँड फिलिंग चालू आसा, लँड माफिया चालू आसा, तेंचेर आमी कंप्लेनी दिल्या. कंप्लेनी करून डेप्युटी कलेक्टर मामलेदारान तेंचेर रिस्टोर म्हणून सांगल्यार कंप्लेनी घातल्या. पण आयज आमी पळयता की ते हे आसा पळय माती भरल्या पळय ती आजून ट्रकाचे ट्रक वतीत आसा. तेचेर कांय कोणाचो लक्ष ना. खंय कॉन्क्रीट जंगल येता, जी आमची मानस बिनस आहा पळय ती सगळी पॅक जाल्लेली आसा. आनी फाल्यां हे हांगा कसलो हे व्हाळ आनी बंद जातले पावसान कितें खबर ना. पण आतां हांवें चीफ ऑफिसराकूय फोन मारलेलो. चीफ आमचे डॉक्टर नूतन आमची बिचोलकराकूय फोन मारलो. तिका सांगलेलें ती म्हणटा कावन्सिलराक सांग आनी आपूण एक्शन घेता. पण हेच्या पयलीं कितले जाण चेअरमॅन जाले. आमची म्युन्सिपाल्टी आहा ती फक्त रंगीत खुर्ची खेळटा आपली, कळ्ळें. कारण हेंचे एका वर्सान हेंचे चेअरपर्सन चेंज जायत असतात. आपल्या भितून ते एडजस्टमेंट करतात, पण हेंचो कांय लक्ष ना. आमचो कावन्सिलर आहा तो केन्ना भायर सरना. रोड सगळे खड्डे पडलेले आहा. कावन्सिलर म्हणटा की आपूण कंप्लेंट दिली, आपूण हे केला ते केला. तुज्या घराच्या कुशीकूच जे लँड माफिया आनी जी शेतां भरल्या पळय ती तुका दिसना. ते तितून एक्शन घेवपाक जायना. आतां म्हाका दिसता गरज आसा की हांवें सगळ्या आमच्या वाड्या वांगडा हे करतलो आनी म्युन्सिपाल्टी आनी मामलेदारा कडेन आमी वचून एक धडक मोर्चा वचून तांकां जाप विचारूंक जाय हेचेर कंप्लेनीचेर कितें जालें म्हणून. आनी जेन्ना अशें तुमी कन्स्ट्रक्शनाक लायसनाक दिता तेन्ना सुपरवायजर कोण करतात. उदीक येयलें की बसला थंय वास येता पळोवंक थंय पळयता दारांतसून आमकां भायर सरपाक मेळना. आनी इतली घाणीचो वास पळय सांगपाक जायना. आमी धाकटे आसतना आजून येदे व्हडले जाले 50-55 वर्साचे, केन्ना अशें एक थेंब येना गिमान. पावसाच्या दिसाचे एक नॅचरल हे ते ओके, ताका प्रॉब्लम ना. तांकां 10 फावटी हें कन्स्ट्रक्शन चालू आहा तांकां 10 फावटी आनी पयलीं बंद करूंक लायिल्लें उदीक. तेन्ना तेंच्यांनी बंद केलें. पूण आतां अचानक हे संडासाच्या देवळाच्या दारांसून लोकांच्या घराच्या दारांसून बांय कडेन पावले, जे आख्खो वाडो 20-25 घरां उदीक पियेता. हेजेर कितें तरी जावंक जाय न्हू फुडें. आनी दुसरें म्हणजे आतां पावसाचें सिजन ना. फाल्यां सकाळीं ती ड्रेन लायन बी खंयसर सोडटले कितें सोडटले आमकां कांय खबर ना. हे घरां बांदतले आनी वयतले. आमी विचारतले कोणाक फुडें, कोणाक विचारपाचें फुडें आमी. हे बांदतले घरां, इकतले फ्लॅट, वयतले. आनी त्रास हे आमकां. देवळाच्या दारांसून संडासाचें उदीक, बांय कडेन संडासाचें उदीक, फुडें कोणाक विचारतले. कावन्सिलराक सांगून धाडलें, कावन्सिलरान एक मनीस येयलो तो पळोवन गेलो. हांगा कंस्ट्रक्शन जाता आमच्या वाड्या वयल्यान कांय कॉम्प्लिकेशन ना. पण प्रत्येक वेळा अशें की आमी सहन करता, आमच्या वाड्या वयले सहन करता. हांगा एक देवस्थान आसा, ते सारकें इतलें देवस्थान की अदुंबराचें देवस्थान, म्हणजे तुमकां खबर आहा थंय बुरशें चलना. आतां पळय हेंच्यांनी हें फोडलें टाकी, सेप्टीक टाकी वयर. ते सेप्टीक टाकीचें उदक सारकें देवळान गेलां, तशें ते बांय कडेन गेलां, प्रत्येकाच्या घरांनी गेलां. हांगा सगळें आतां विजय बिके तेजे आमचो वाडो आख्खो स्टार्ट जाता हांगाल्यान. पण तेंच्यांनी कोण विचारना म्हणून हें सदांच चालू जावप. आपलें प्रोविजन करून बाकीचे फुडले. आयज तेणें बोर्ड मारला, तोय आमकां दिसना कसलो बोर्ड मारला तो. बाबा वयर आनी कितें विलाज येतले. आयज 2 टाके फोडल्या म्हणटा ते सेप्टिकाच्यो. हेच्या वयर कितले टाके आसतल्यो हे पयलीं प्रोविजन पळोवपाक जाय, मागीर फुडें हात घालपाक जाय न्हू. आतां पळय सिबेज हे रस्ते फोडटात ते वयले फोडटात. शेतां तशीं शेतान आतां शेतां पळय आतां उदक वयतलें म्हटल्यार सगळे शेतां बुडयला. हांव कॉन्सलर आसतना हांव वाड्यार कोणी सांगोनी एक कायल माती घालूंक दिवन नासलें हांवें. आयज पळय जाल्यार पुरी शेतां बिल्डिंगा जाल्यो. कित्या खातीर? पयशे ना गव्हर्मेंटा कडेन, काय कोण तरी घेवन खाता आनी फाटल्यान बोबो मारता आपणाक खबर ना म्हणून. प्रेझेंट कॉन्सलराक आमी केन्ना उलोवंक ना. आयज तूं शूटिंग काडशीत, हो पॉयंट तो पॉयंट मेळून दाखयता. कोणाकूय विचार वाड्या वयल्याक बॅक पोवन दुखता, थायरॉयडाचे प्रॉब्लेम जाला. कारण आमी विचारना म्हणून जाता, आमचे अन्याय जाता. कॉन्सलराक विचारल्यार फुडल्या वाड्या वयले कितें सांगता, कपेल काडून आपले वाडो न्हू
आपले वॉटर न्हू अशें केन्ना आसता? Watch on Herald TV.